आदर्श युवा संघ बलराम शिक्षण संस्था गेले सातत्यान 24 वर्सां जाली लोकोत्सव आयोजित करतात. ह्याही वर्साक आमी 25वा लोकोत्सव हांगा आयोजित करतात. 9, 10 आणि 11 जानेवारी असो 3 दीस लोकोत्सवाचें आयोजन आसतलें. आणि ह्या लोकोत्सवाक आमच्या मध्ये वेगवेगळी दालनां आसतलीं, स्पर्धा आसतल्यो. तशेंच ह्या वर्साक आमी 25वा लोकोत्सव म्हणून रौप्य महोत्सव म्हणून हांगा साजरो करतात. गेली 24 वर्सां वेगवेगळे कार्यावळी आमी घडोवन हाडटात. म्हणून आयज आमी ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान आमच्या लोकोत्सवाचें आमंत्रण तशेंच सगळ्यांक आपोवणें दिवपा खातीर हांगा ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता. आमचे मदीं आसात आयोजन समितीचे अध्यक्ष आदरणीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर आमचे मदीं आसात. तशेंच सचिव आसात दीपक वेळी, सभासद आसात श्रीकांत सर, गंगेश सर आसात, आमचे मदीं आसात कविता टिचर, सगळे प्रेस मिडिया रिपोर्टर आसात. सगळ्याच्या ह्या वेळार हांव स्वागत करतात. आणि ह्या लोकोत्सवाक आमच्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी आसतल्यो, त्यो कश्यो आसतल्यो हाची सविस्तर माहिती आमचे आदर्श युवा संघाचे तशेंच संस्थापक अध्यक्ष आयोजन समितीचे अध्यक्ष आदरणीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर हांगा आमकां ब्रीफ करतले. ह्या वेळार हांव सगळ्यांचें स्वागत करतात आणि फुडली सविस्तर माहिती आमकां सर दितले. एक कशें आसा, एक आमी पळयलें आसा की समजा हुबळी गेले आसत जाल्यार जायत न्ही, ती उत्सव गार्डन आसा. आनी म्हाका हांगा कोल्हापूर गेले आसत जाल्यार जायत न्ही, कणेरी मठ आसा. अशें बऱ्याच कडेन ती अशे तरेची उद्यानां तांणी डेवलप केल्ली आसा. त्यामुळे आदर्श कामाक आमकां दर वर्साक ते परत करपाक पडचें न्ही. म्हणजे त्यामुळे एक सेटअप तयार केला आसत जाल्यार जायत न्ही. तातूंत एक कुंभार आसा. कुंभाराची मूर्ती आनी कुंभार जे करता ते कुंभाराचें घर, एक मेस्ताचें घर, अशें विविध जें आसा न्ही ग्रामीण लोकजिवनाच्या आदाराचेर ते ज्या प्रकारच्यो जे 12 बलुतेर म्हणा बाकी सगळें करतालो आसा न्ही की ताजें एक घर आसचें असो प्रयत्न आमी केला. ताजें स्ट्रक्चर आतां उबी केलें आसा. ताका बाकी सगळें तें करपाक सादारणशें 6 म्हयने किंवा 8 म्हयने वचूंक शकता. त्यामुळे स्ट्रक्चर उबी केलां आमी. तें फुडलें फेजींग जें आसा न्ही तें सगळ्या प्रकारचे पुतळे आनी बाकी सगळें तें उबी जातलें. शालेय स्तरावर लास्ट टायम कितें सायन्साचें कॉम्पिटिशन आसतालें ह्या वर्सा कितें आसता? ह्या वर्सा आसा. म्हणजे फाटल्या वर्साक जितले कार्यक्रम आसा तातूंत खंयचेच आमी काटछाट करूना की तातूंत मध्ये म्हणजे शालेय स्पर्धा आमी हाज्यो स्पर्धा घेता आसा. तातूंत एक भाग आसा न्ही सायंटिफीक एटिट्यूड भुरग्यांक तयार जावचो. म्हणजे सायन्स प्रोजेक्टाचें एक्झिबिशन थंय भरता आनी मोठे प्रमाणे ताका सहकारी सगळ्या शाळांच्या आनी बाकी सगळें आसता. लास्ट टायम जाल्लें जेणे आतां न्यू कितें आसतलें? न्यू म्हणजे तातूंत पॉलिश करपाचें. म्हणजे फाटले तातूंत ज्यो त्रुटी लक्षांत धरून ज्यो आसा त्यो कश्यो बऱ्यो जातल्यो. समजा फाटल्या वर्साक जर पार्टिसिपेशन कमी आशिल्लें जाल्यार ह्या वर्साची बाबा ती फूल दीस एंगेज जावपा खातीर पार्टिसिपेशन कशें जावपा येता, बरी स्पर्धा कशी जावपा येता की ताजेर आमी भर दिल्लो आसा. आनी त्यामुळे बरीच पयली आमी तयार केली, 3-4 म्हयने पयलीं तयार केली. आनी शाळांनी कॉन्टेक्ट करप बाकी सगळें म्हणजे तो एक पार्ट. सगळ्यांचें स्वागत जाल्लें आसा. परत एकदां हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे पत्रकार बंधू आणि आयोजन समितीचे सगळे वांगडी हांचे सगळ्यांचें हांव स्वागत करता. आज आमी लोकोत्सवाच्या शेवटच्या टप्प्याक आसात आणि ताजी रितसर माहिती सगळ्यांक मेळची म्हणून आमी आज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतात. आदर्श युवक संघ बलराम एज्युकेशन सोसायटी कला आणि सांस्कृतिक खात्याच्या जोड पालवान तशेंच ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूटाच्या माध्यमांतल्यान आमी 25वा लोकोत्सव साजरो करतात. अशा वेळाचेर आज पूर्ण माहिती आमकां दिवची त्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करता आसतना की लोकोत्सवाचो मेन जो हेतू आसा ग्रामीण संस्कृतीचें, ग्रामीण परंपराचें, ग्रामीण स्वभावाचें दर्शन गोवाभर देशभर जावचें त्या दृश्टिकोनांतल्यान की आमच्या ग्रामीण संस्कृतीचे जे विविध पैलू आसा ते पैलू लोकां समोर येवचे म्हणून आमी लोकोत्सवाचें आयोजन फाटलीं गेली 24 वर्सां करता. आनी आतां जें 25वें वर्सा आयोजन करता आसतना की लोकोत्सवाचो रौप्य महोत्सवी समारंभ जे आसा न्ही आमी ह्या वेळाचेर साजरो करता. आनी करता आसतनाच की आमी म्हणजे 3 दीस आसले जाल्यार 5 दिसाचो पयले दीस आमी 2 दीस
वुमन एम्पावरमेंट आणि यूथ एम्पावरमेंट 7 तारखेक फाल्यां आमी महिलां खातीर विशेष कार्यक्रम आयोजीत करता आणि दुसरे दीस युथां खातीर विशेष कार्यक्रम आयोजन करता आणि त्यानंतर 9, 10, 11 रितसर जे आसा लोकोत्सवाचे सगळे कन्सेप्ट जे आसा ते दवरता आमी दवरता आणि ताजे मदें आमी खेल महोत्सव आदिवासी खेल महोत्सव जो आयोजन करता आसतना की जे पारंपारीक खेळ मातीशी संबंधित आशिल्ले खेळ जे कबड्डी आसतले व्हॉलीबॉल आसतलो खो खो आसतले त्याच बरोबर जे पारंपारीक जे ट्रेडिशनल खेळ आसा विटी दांडू लगोऱ्यो मिलांनी किंवा टग ऑफ वॉर अशा तरेचे खेळांचे आयोजन जे आसा न्ही ते राज्य तळाचेर व्हरता आणि त्याच बरोबर ताका जोडूनच आमी की एक राज्यस्तरीय जी आसा न्ही की धांवपाची स्पर्धा रोड रेस जी स्पर्धा जी सकाळी आयोजन केली वता अशा तरेचे म्हणजे 3 दिसांच्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतून आमी की पूर्ण ग्रामीण जे खाद्यपदार्थ आसात की अनेक प्रकारचे फळावळ आसात ताजी दालनां लागतली आणि त्यानंतर वखदांची दालनां लागतली विशेष करून आमी जे एडवेंचर एक्टिविटी आसा ते ताजें आयोजन करता आणि ह्या हातूंत की शालेय पातळीचेर स्पर्धाचें आयोजन करता आसतनाच की आंतरराज्यीय जे कलाकार आसात तांचें कलेचें हांगा सादरीकरण जातलें आणि त्याच बरोबर गोंयांतले जे प्रमुख कलाकार आसात तांचें हांगा सादरीकरण जातलें एक प्रकारची जी कलेची जुगलबंदी म्हणजे भायल्या राज्यांची आणि गोंयांतली एक प्रकारची हाजो एक आमकां सुंदर असो मेळ ह्या सगळ्या गजालीक आमकां घालतले आणि तो ताजें 3 दिसांक आयोजन जातलें आणि त्याच बरोबर वेगवेगळ्या सर्तीच्यो जे आयोजन आमी करता म्हणजे स्कूल लेवलाचेर हायर सेकंडरी लेवलाचेर कॉलेज लेवलाचेर पयल्या दिसाचे आयोजनाचो पयल्या दिसाचेर रिजल्ट जातलो आणि ताजो समारोप जातलो दुसऱ्या दिसाचें आयोजन जातलें आणि त्या दुसऱ्या दिसाचें म्हणजे ताजे त्या दिसा समारोप जातलो आणि तिसऱ्या दिसाचो समारोप तिसऱ्या दिसा जातलो करता आसतना आमी जे 3 दिसांक वेगवेगळ्या प्रकारचे म्हणजे उद्घाटनाचो कार्यक्रम जाता पयल्या दिसाक आमकां उद्घाटक म्हणून जे आसा न्ही छत्तीसगड राज्याचे मुख्यमंत्री विष्णुदेव साई आणि तशेंच आंध्र प्रदेश जे आसा न्ही माधवी लता ह्यो आमकां मुख्य अतिथी म्हणून त्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसतले दुसऱ्या दिसाक आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आणि आदल्यो आरोग्य मंत्री भारत सरकाराच्यो भारती पवार जे आसा त्यो उपस्थित आसल्यो की तांच्या उपस्थितीत हो समारंभ जातलो आणि त्याच बरोबर तिसऱ्या दिसाक आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ तशेंच आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू त्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसले सदानंद शेट्टी नावडे उपस्थित आसले त्याच बरोबर पहिल्या दुसऱ्या तिसऱ्या दिसाक गोंय राज्याचे विविध आमचे जे मंत्री आसतले आमदार आसतले जिल्हा पंचायत सदस्य आसतले पंच सरपंच हांकांय आमी निमंत्रण आसात तांचो ह्या सगळ्या गोष्टींमध्ये आस्पाव आसतलो त्यामुळे सगळ्यांक विनंती आसा की ह्या सगळ्या जो दर वर्साक आमकां मोठ्या प्रमाणात प्रतिसाद सगळ्या संपूर्ण गोंयभरच्या लोकां कडच्यान मेळटा आणि ह्याही वर्साक आमकां मोठ्या प्रमाणात स्वरुपाक मेळचो आणि आमचें रोवपी महोत्सवी वर्स मोठ्या दबाज्यान साजरे करपा खातीर तुमी आमकां सहकार्य करचें ते करता आसतना आमी ह्या वर्साक एक संकल्प घेतलो आसा तो म्हणजे की आदर्श गांवाचे की जे पारंपारीक जी गोष्टी आसा ज्यो एखादो कुंभार आसतलो मेस्त आसतलो की सगळें हांची दालनां उबी करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान ह्या वर्सांतल्यान आमी प्रारंभ केलो आसा 25व्या वर्सांतल्यान आणि तातूंतल्यान आमकां फुडें मुखार ही दालनां सगळीं उबी करून आसा की त्या दालनाच्या माध्यमांतल्यान पूर्ण ग्रामीण भागांतलें लोकजीवन जें आसा न्ही ह्या आदर्श गांवांक आमी मांडून लोकां समोर दवरपाच्या दृश्टिकोनाच्यान प्रयत्न करता त्यामुळे फाटलीं 25 वर्सां आताक आमी हो विशय मांडटा आणि हो विशय मांडटा आसतना तुमी गोंयभराच्या लोकांनी आमकां सहकार्य केल्लें आसा प्रेस माध्यमांतल्यान आमचो विशय आमचो विचार जो आसा तो तुमी लोकां समोर दवरता त्यामुळे अशाच प्रकारचें सहकार्य प्रेस माध्यमांत तुमच्या कडल्यान अपेक्षीत आसा आणि त्याच बरोबर ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान आमी संपूर्ण गोंयच्या जे वेलविशर आसात हितचिंतक आसात तांणी मोठ्या संख्येन येवचें आणि ह्या सगळ्या कलाकारांक जे आयोजन समितीचे सगळे वांगडी आसा आमचे की तांकां शाबासकी दिवची अशी विनंती करता ते आमचे ह्याचेच संमेलन जागतीक संमेलन आसा त्यामुळे दोन क्लॅश चालले असले कारणान आसा न्ही तो विशय मातशा ह्या वर्सा खातीर आमी दवरलो आसा उद्घाटनाचो कार्यक्रम उद्घाटनाचो कार्यक्रम जो आसा दर दिसाक 12
11:30 ते 12 या दरम्यान जातलो. म्हणजे पयलीचा 11:30 ते 12, दुसरीचा 11:30 ते 12 आणि तिसरीचा परत 11:30 ते 12 की आमी भायले मोठे व्हरून हाडटले. त्यामुळे भायले आणि हांगचे अशे दोन्ही जाणांचो मेळ घालपाचो सुद्दां प्रयत्न. 2 विशय आमचे उरले. म्हणजे हँडीक्राफ्टाचो दर वर्सा आसतलोच, पण त्याच बरोबर विशेष म्हणटा तो दर दिसाक एक 11 जाणांचो आमी फेलिसिटेशन करता. ताजे लिस्टय आमी तुमकां दिता की जवळ जवळ आमी 35 जाणांचो फेलिसिटेशन 3 दिसांक करता. पयल्या दिसाक एक 11, दुसऱ्या दिसाक 12 किंवा 13 अशा तरेन आसा की ते ह्या वयाचेर आमी पयल्याच फावटी की देश पातळीचे ज्या नामनेचे व्यक्ती आसा, फ्रॉम केरळा आसतले, बेंगलोर आसतले, दिल्ली आसतले, बाकी अन्य राज्यांतून आसतले, तांचो आस्पाव केल्लो आसा. आनी त्यामुळे की ज्या लोकांक आमंत्रण केल्या नंतर जी आमची विचारधारा आसा ती राष्ट्रीय पातळीचेर कशा तरेन पावूं येता आनी त्या जे नामनेचे लोक जर हांगा आयले आसत जर जायत न्ही, जर तांच्या माध्यमांतल्यान एक प्रकारचें आदान प्रदान जावची ही अपेक्षा आसा. त्यामुळे ताजें रितसर जें आसा सगळी लिस्ट आसा न्ही तुमच्या समोर आमी प्रेसा समोर दवरता.